माझे नाव अंकिता गावकर. हांव PSC अर्दना ANA म्हणून आसता सिस्टर. आयज आमच्या हांगासर पल्स पोलियो वॅक्सिनेशन आसा. ओरल डोस तो पोलियो डोस. ओके, सो ते आयज सकाळी 8 स्टार्ट जाला. ते 5 म्हणल्यार आसतले. तुम्ही सगळ्यांनी तुमच्या भुरग्यांक घेवन हांगासर येवपाचें. दादले 0 to 5 years 5 वर्सां पर्यंत भुरग्यांक दिव येता. तुमी कोण उरला तुमचे शेजारी कोण उरला ते तांकां घेवन येवपाची आनी हांगासर वॅक्सिन दिवपाची. मातशें तूं आडवी करता मातशें. बोलून सुटायचं आमचं बॅग. Good. चिकन तशेंच हांगासर आमच्या हल्दोना सगळ्या हल्दोना फूल हल्दोना एरियेन आनी खुबशीं सेंटरां आसा. बस्तरा आसा, कालवी, पोंबुर्फा, किटला. तुमकां जे लागीं पडटा थंय वचून तुमी तुमच्या भुरग्यांक डोस घालपाचे. तुमचे सगळ्यांक सांगपाचें कोणी घालूंक ना तांकां वचून घाल म्हणून.